खोर्लेची सिंजेंटा कंपनी डेक्कन फायन केमिकल्साक विकपाक कॉम्पिटिशन कमिशन ऑफ इंडियान मान्यताय दिल्या. सिंजेंटाचो खोर्लेचो युनिट विशाखापट्टणमची कंपनी ताब्यात घेतली. सगळ्या सुविधा सयत सिंजेंटाची खोर्लेची मालमत्ता, लायसन आनी मान्यताय तशेंच जबाबदारी आनी कामगार डेक्कन फायन केमिकल्सा कडेन वतले. हे सगळे CCIच्या वेबसायटीचेर घाला. सिंजेंटा ही एग्रो केमिकल कंपनी. सिंजेंटा डेक्कन केमिकल्साक विकता म्हूण कामगार आनी खोर्ले गांवचे लोक काचाबूल जाल्यात. सिंजेंटा कंपनी आनी पंचायतीची उद्देग मंत्री महादेव नायका कडेन बसका जाली. कामगारांक काडचे ना आनी CSR खाला पंचायत वाठाराचेर लक्ष दिवंक कंपनी तयार जाल्या. तांचे म्हणणें आसा पंचायतीचें की जेन्ना ही कंपनी CSR च्या रुपान खंय पयशे मोडटा ते पंचायत एरिये भितर मोडचे अशी तांची मागणी आसा. नाल्यार कंपनी अनेक कडेन दिता न्ही, तो चड हिस्सो आसा तो थंय मोडचो अशी तांची मागणी आसा. तेच बरोबर जे लोक थंय कामां आसा ते सगळ्या लोकांक तांणी सांबाळून कोणें काडपाक जायना, सगळ्यांक दवरपाचें तेंय कंपनीन मान्य केल्लें आसा. कंपनी विकपा विशीं प्रस्ताव येणावळ खात्या कडेन वतलो. प्रदुशणाची गजाल प्रदूषण नियंत्रण मंडळ पळोवन घेतलो म्हूण उद्देग मंत्री उलयलो. इंडस्ट्रीचे जे सेल हो विशय पळय आसा हो आमचे कडेन त्या संदर्भात इंडस्ट्री कडेन कसलेंय प्रपोजल येवं ना. कारण जमीन एक्वायर केल्ली रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान, सो ते एप्रोच रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान जाल्ले आसात आनी इंडस्ट्री कडेन तेंगें समज कितें नांव चेंज जावपाचें आनी कितें जातलें तेन्ना आमी विचार करतले. तांकां प्रामुख्यान दोन डिपार्टमेंट लागतली. एक ते केमिकल आशिल्ल्या कारणान तांकां पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड लागतलो आनी दुसरें लागतलें फॅक्टरी एंड वर्क्स. हे दोन डिपार्टमेंटा कडेन तांचो संबंद येवपाचो आसा आनी म्हणून आमचे कडेन जेन्ना येता तेन्ना आमी पळयतले कशें जाता. त्या खातीर तेणी एप्रोच कोणाक जावचें पडटलें, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी हो विशय पळय आसा हो ते ठरयतले, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, नॉट इंडस्ट्री डिपार्टमेंट. सिंजेंटा R&D डिव्हिजन चड करून आपल्या कडेन दवरतली. थंयचो स्टाफ सिंजेंटा कडेनूच उरतलो. ज्या डेक्कन कंपनीक सिंजेंटा विकतात त्या कंपनीचो ट्रॅक रिकॉर्ड खंय सारको ना. आंध्रान ह्या कंपनीन 2 अपघात जाल्यात, 2 जाण मेल्यातूय. गोंयांतल्या सिंजेंटा डीलाक CCIची मान्यताय मेळ्ळा. मात हो डील जाल्यार 425 कामगारांचो फुडार आनी सरभोंवतणचे लोकवस्तीक सुरक्षेचे हुस्क्यान लोक रस्त्याकडेन येवंक लागल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.